तुम्ही ना तुमच्या घरातली चड करून ल्हान भुरगीं मोबायल वापरता आसतना अशें बसतात आनी मागीर कंप्लेन करतात की मान दुखता म्हणून, जाल्यार हो व्हिडिओ तुमकां लागून आसा. पयलीं आमी जाणून घेवया की मान कित्याक दुखता तें. तुम्ही मोबाईल वापरता आसतना अशें बसतात तेन्ना तुमचो पॉस्चर चेंज जाता आनी ते पॉस्चर चेंज जालो की तुमच्या मानेच्या मसल्साचेर पेज जाता आनी ते पेजाक लागून मागीर तुमची मान दुखूंक लागता. मागीर एकदां चड जालें की मागीर हेडेकूय जाता. पूण भिवू नाका, तुमकां हांव 3 एक्सरसाइज सांगता की तुमी करपाचे. पयली एक्सरसाइज आसा चेन टक. हातून सरळ वणटीक तेंकून रावप आनी बोट खाडकेक दवरपाचें आनी खाडकी अशी भितर घेवपाची. दुसरी एक्सरसाइज आसा शोल्डर रोल. ती तुम्ही बसून ना जाल्यार उबे रावन सुद्दां करू शकता. तिसरी एक्सरसाइज आसा स्कॅपुलर रिट्रॅक्शन एक्सरसाइज. ही तुम्ही बसून ना जाल्यार उबे रावन सुद्दां करू शकता. हातून दोन्ही हात कुशीन घेवन जशें व्हिडिओन दाखयला तशें करपाचें. ह्यो तिनूय एक्सरसाइज करता आसतना मदीं 5 सेकंड रावपाचें आनी एका फावटी 10 ते 15 फावटी करपाचें. अशें करून ह्यो एक्सरसाइज दिसाक 3 फावटी करपाच्यो. हाजेर तुमकां डिटेल एक्सरसाइज जाय आनी तुमकां बेगीन बरें जावपाक जाय जाल्यार सकयल दिल्ल्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट करात.